दिवचलचे शिवाजी सर्कल एक मेन सर्कल दिवचलचे आणि ह्या रस्त्यांचेर मोठ्या प्रमाणात येरादारी जाता आणि लागीं स्कूल आसल्या कारणान हांगासर कन्फ्युजनूय खूब वाडटा। ताका लागून 1.5 वर्सां पयलीं हांगासर सिग्नल घातिल्ले, पूण सद्या जी सिग्नलांची परिस्थिती आसा ती सामकी बिकट जाल्लेली आसा। कित्याक तर तेजे थोडे पार्ट्स जे आसा ते चलना, तशेंच थोडेच चलता, त्या खातीर कन्फ्युजन परत एकदां हांगा क्रिएट जाल्लेलें आसा। आतां लोकांची मागणी जायत आसा की एक तर ते सिग्नल मेनटेन करचे, नाजाल्यार बदलचे तरी। पूण तशें ना जाल्ल्या कारणान हांगासर लोकांक सारके रातचे तेजो त्रास मोठ्या प्रमाणात जाता, कित्याक थोड्यो लायटी पेट्टा त्या सिग्नलाच्यो, थोड्यो पेटना। आतां अशें कळ्ळां की हांगासर जे सिग्नल आसा तेजे नंबर्स जे पडटात ते सामके बंद जाल्लेले आसा। ताका लागूनय कन्फ्युजन हांगा वाडलेलें आसा आनी परत एकदां हांगासर मोठ्या प्रमाणात एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा। लोकांनी अशें म्हटलां की हांगासर जे सिग्नल आसा ते एक तर मेनटेन करचे, नाजाल्यार ते नवीन सिग्नल हांगा बसोवचे। हेची सामकी गरज आसा, कित्याक हे जे सर्कल आसा ते सामके बिजी सर्कल आसल्या कारणान हांगा नवीन सिग्नल येवपाची सामकी गरज आसा आनी जे कन्फ्युजन सद्या वाडटा ते कमी करपा खातीर ऑथॉरिटी जे आसा तेंच्यांनी हे सिरियसली घेवन हांगा बेगींतल्या बेगीन नवीन सर्कल सिग्नल जे आसा ते बसोवपाक जाय, अशी मागणी लोकांची जायत आसा।